VK News, राष्ट्र के नाम. In Bambuli, Goa. And there you see the Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, arriving to a standing ovation from the dignitaries and the crowd in Pramod Sawant to come and take the oath of office and secrecy. I request Honorable Governor to administer the oath of office and secrecy to Dr. Pramod Sawant. हांव डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत देवाचो सुपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशयी हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो. हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नात राखतलो. हांव गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाच्या प्रमाणे सगळ्या तरेच्या लोकांक हांव धिटायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाच्याच संबंदी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत देवाचो सोपूत घेता की गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडलेले अथवा म्हाका कळटले अशें कसलीय गजाल असो मुख्यमंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेचें आसात तितलेंच सोडल्यार हांव खंयच्याच व्यक्तीक अथवा व्यक्तींक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान कळोवचो ना वा ताच्या लागीं उक्ती करचो ना. Honorable Governor, with your permission, sir, the order of appointment of the ministers may be read. Order dated March 28, 2022, and I quote, "In exercise of the powers vested in me under Article 164(1) of the Constitution of India, I, P.S. Sridharan Pillai, Governor of Goa, hereby appoint the following as ministers on the advice of the Chief Minister."